पर्वरे हे सुवातीचेर ट्रायबल भवन जावपाचें. 2021त मुख्यमंत्री आनी आदिवासी कल्याण मंत्री म्हूण गोविंद गावडेन बुन्याद घाल्ली. आतां हे सुवातीची परिस्थिती पळयात. हाली खूब पॉलिटिकल बोवाळ चल्ला. तितूनच एक इशू असो आयलो की जे ट्रायबल भवन जावपाचें आशिल्लें तें आजुनूय जावना आनी आमी सद्या जे ट्रायबल भवन जावपाचें आसा, जो एलोकेटेड जागो आसा ह्या ट्रायबल भवना खातीर, त्या जाग्यार आसा, पर्वरे आसा. आमी हांगासर म्हाज्या उजव्यान जर पळयत जाल्यार त्या ट्रायबल भवना खातीर जो एलोकेटेड जागो आसा ताजो जो बोर्ड आमी पळोवपाक शकता की ही this property belongs to Government of Goa, Directorate of Tribal Welfare. हो बोर्ड आमी कशा तरेन हांगासर पडलेलो आसा तो पळयता. तितून अशेंय बरयलां की जे कोण ट्रेसपासर्स आसतले हांगासर तेंचेर कारवाय जातली. पूण जेन्ना आमी ह्या जाग्यार पळयता तेन्ना कितल्योचश्यो अश्यो गाडयो हांगासर लायिल्ल्यो दिसता. हें ट्रायबल भवन आजुनूय कित्याक जावना हाजी म्हायती जावन आसा अशी. 4 वर्सां जालीं बुन्याद घालून, मात काम हुमकळ्ळें. सुवात कोमुनिदादीची, मात ताचेर दुसऱ्या पार्टीन दावो केल्ल्यान भवन जमनीच्या केसींत अडकलां. फायल खंय सद्याक एडवोकेट जनरला कडेन पावल्या. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.